नमस्कार. हांव उपुंद विनायक प्रभु म्हणून उपुंचो हांगा कोटेश्वर वेंकट पट्टाभी रामचंद्र देवस्थानांतू स्वाम्याल चातुर्मासाक 100 दिवसाच्या अखंड भजनाक म्हाका एक सौभाग्य कोरनिला तांणी एक सौभाग्य म्हणून सांगता. म्हळ्यार 100 दिवसाचे भजनाक साऊंड सिस्टमाचे वेवस्थेक निरंजन अण्णान आनी कमिटीच्यान परत तांणी आमी गेलो म्हणलें एक उपुंद तसं भजनांतू भाग घेता, हार्मोनियम तबला अशें पुरो असं आमकां सयत सहाय जाता म्हूण घेवन ताणें मन करून घेवन म्हाका एक उपुंचें आनी हांगा पसून आपण हाडून म्हाका ते वेवस्था दिला, ताजी एक जबाबदारी दिली. म्हाका जाल्यार कितें म्हगेलें एक सान प्रायर मस्त व्हड जबाबदारी 100 दिवसाचे भजन कार्यक्रम म्हळ्यार म्हगेलें एक भाग्य म्हणलें की येता म्हळ्यार आमच्या तुलेनाचें आमी घरांत भजनाचें तें पुरो हिन्नेलें तुलेन आयिल्लीं आमी तातूंत आमगेलें उपुंद वेंकटरमण देवस्थानाचे भजना मंडळीचे सक्रीय सदस्य हांव. हें सयताचें साऊंड सिस्टम आतां जोड्टू आशिल्ली निमित्त आमकां एक भाग्य कोणें मंडळीचे फकणे आयिल्ली कोणें मंडळीचे कलाविद केल्लो फकणे हार्मोनियम ना तबलात ना अशी तांकां एक सहाय केलो म्हण सहाय म्हण कांय ना आमकां आमी सयत तांचो भाग घेतल्यार ताजी पुण्य सयत आमकांची तांणी कांय घेवन वचनाचें आमकां दिवन वचचें ताजी सयत पुण्य आमकांची. हें शतदिन भजनाचे अखंड भजनाचे ಒಟ್ಟು शतकंठ गायन शतनाम स्मरण अशें हाजे ಬಗ್ಗೆ स्वाम्यालें 100 वर्साचे प्रयुक्त पुरा मंडळीचे एक सदस्याक तांणी आयकी करून घेतला. तशी उपुंद वेंकटरमण देवस्थान भजना मंडळी तर्फेन म्हाका एक हिन्नेलें संगीत म्हणून हार्मोनियमाक म्हणून ताणें एक सिलेक्शन केलां. तशीच म्हगेलें एक सौभाग्य म्हणलें म्हळ्यार हें हाजे फुडें आमी पळयनी हें पुरो 100 जनां ಒಟ್ಟು एक कार्यक्रम करच्यो इतलो व्हड कार्यक्रम आनी ते ग्रावंडांतू तें जर्मन टेंट ते बसच्या वेवस्था स्टेज तें पुरो पळयल्यार मुखार पळयता की ना की म्हण तसलें सयत तितलो व्हड प्रमाणाचे कार्यक्रम जिवमानांत तो हाजे फुडें पळय न्ही मुखार सयत पळयताची म्हूण सयत अनुमान म्हूण सांगता तितले भारी विशेश रितीन एक वेवस्था केला आनी तेक आमी भागी जावपाक आमगेलें म्हणलें आनी तूं GSB म्हणली एकूच टॅगलायन घेवका आमी GSBचे प्रत्येक लोकांनी भाग घेवका प्रति एक घरच्यान एक दोग लोकांनी पुणी येवका हें कार्यक्रमांतू भाग घेवन विशेष कार्यक्रम हो ते एक चंदी रिती चलोवन घेवका. तशी स्वाम्यालें पुरा स्वाम्यालें आशिर्वादाक पात्र जावका म्हणून दोनी हात जोडून एक मनावी करता तुमगेलो सर्वान आनी तूं भाग घेवका.